आयज गोंयच्या चीफ मिनिस्टराचो स्टेटमेंट जो आसा की मिलिटरीची जमीन जी आसा, मिलिटरीची जमीन, डिफेन्साची जमीन जी आसा, नेवीचे अंडर येता किंवा मिलिटरीच्या अंडर येता आणि आमच्या आर्मीच्या अंडर येता, ती जमीन पणजे शहरांची आणि इतर गोंयान शहरां जी आहा, मडगांव आसा आणि खंयसर आसा, ती जमीन खाली करून पब्लीक पर्पजाक लागून यूज करतलो. तर पब्लीक पर्पजाक जर यूज करतलो, आयज जमिनी सरकारान घेवन ती PPPच्या अंडर कित्याक लागून दिल्या? ताका लागून मिलिटरीची जमीन काही कारणाक लागून हांगा सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आदी पासून स्वतंत्र मेळ्ळ्या पासून मिलिटरी हे आमकां शहरान जाय, एमर्जन्सी जाय पडटले म्हणून ताका लागून ही आमकां ऑफिसां तेंची एरिया हांगासून काडूंक फावना. आनी मेन म्हणजे मिलिटरीचे ऑफिसर हे सरकाराक सांगूंक शकना, कित्याक लागून ती आमची मन जात कशी, गोरवां कशी उलोवपाक कळना, तशें मिलिटरींक अशें सरकाराचे बद्दल अगेन्स्ट उलोवपाक मेळना. पूण आमकां सरकारा बद्दल, भारत देशा बद्दल अभिमान आसा आणि मिलिटरी बद्दल ताका लागून आमी गोंयान आनी आख्खे इंडियेन आयज सुशेगाद न्हिदतात रातचे आमी. आनी ताका लागून आमचो देश आसा, ताका लागून तेंचे कडेन इनजस्टीस आनी तेंची जमीन तशीच आसूं न्ही आनी ती जमीन हो प्रमोद सावंत हे व्हडले बिल्डरांक दिवपाचें मनान आसा. आसलेली जमीन हेंनी काडल्या आनी PPPच्या अंडर बरी काडून दिल्लेली आसा. म्हणून हांव सरकाराचो आयज निशेध करता आनी प्रमोद सावंतांनी हेजेर एसेंब्लीन हेज्या बद्दल भासाभास करपाक जाय. आनी जे MLA जर ह्या गोश्टीक जर सपोर्ट करता, मिलिटरीची जमीन काडून दिता, जाल्यार त्या MLAक प्रत्येक गोंयकारांनी घरांत हाडपाक जाय. शेवटी सगळ्यो जमिनी विकून जाल्यो आनी शेवटी ते मिलिटरीच्या जमिनीचेर येयली. पूण आयज प्रमोद सावंत सरकार हो चीफ मिनिस्टर न्ही. प्रमोद सावंत सरकार हो चीफ मिनिस्टर हो दिसत ना, म्हाका व्हडलो एजंट कसो दिसता. दिल्लीचो एजंट हो गोंयान येवन जमीन विकपाच्या झाटान पडलो आसा. थँक्यू.